Ani povitrat mia ce navi. Amen. Am ceasu mia Gesu Christa ce curpa, deva ce mug, ani povitrat mia ce vecvot, tum ce sove iasu. Tum ce sove iasu. Babrino, Maria apna kuts visrun, पेल्याच्या उस्क्यान ती जेली आनी आयज ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना मारे सारकेलें काळीज दोरेकल्याक आमकांय मागून घेवया ओदीक आमी आमकांच विसरून एकामेकाच्या उस्क्यान आमी जिवंक दोरेकल्याक आमकां हे पवित्र मिसाचे भेटेंत ही कृपा मागून घेवया आनी जायते पावटी कुडे आमचें जिवीत कुडे एकामेकाच्या उस्क्यान जिवंक आमी फाटी उरल्या देखून दूख दवरुया सगले आमच्या लानबोट पातकांची खालतिकायेन मोडून हांव पातकी सोर पदवेदार देवा बापा आनी तुमकां बाबा पडिनू मोसो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून बरे सोडून हांवें सायकी पातकां केल्यान हो मोसो अपराध हो मोसो अपराध हो मोसो बोल अपराध ये पसत बाग्यो सदान सांकवार मारे सगले आदो युरुता आनी बोक्ता आनी तुमका बाबा पोईनो मोचे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवालागी विनोदी कुरात मुन प्रार्थून मागता सोर पुर्वेदा देव आमची काकुत करूं आनी आमची पात का मुक्सुन आमका सासनाच्या जीविताक पावूंक सर्वेस्परा देवा भोवभाग्यवंत आंकवार मारेक आमी आयज भुक्तीन बंदिता जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतरास भोत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन
भागियन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मोदे पोजोडपण वसता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायलेक घेवन रावता. इतकें पोजोडपण ओन बावड्या मोदें लेगून वसोना. अशें आसता तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलां ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुडोन केल्लें जाल्यार ओदीक बोरें जातें. जोरी कुडीन हांव तुमचे थांव पयस आसां, तोरी मोनान हांव तुमचे मोदें आसां. आनी तुमचे मोदें आसलेलेच भाशेन असलें पोजडें कोतूब केल्यार ताचेर हांवें फोर्मोन मारलें. आमच्या सोमिया जेजूच्या नांवान तुमची जोमात भरता तेन्ना हांवूय मोनान तुमचे जोमातीक आजीर आसतलो. आनी तेन्ना आमच्या सोमिया जेजूचे पदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोमियाच्या दिसा ताच्या आत्म्यांक तारण मेळचे खातीर ताका सैतानाचे आदीन करूंक जाय. तर तुमची बोडाय कोळकी, इल्लेशें आमटें सगलें कालोयलेलें पीठ फुगोयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटोच पोरणें आमटें भायर उडोवन नवें कालोयलेलें पीठ जायात. कित्याक? तुमी फोग नासलेले उंडे. खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पासकांच्या मेंढऱ्याचो ओम जालो. म्हणटोच आदलें आमटें म्हणगे विकोयतायचें आनी खोटेपणाचें आमटें घेवन न्हय आमटें नासलोलें म्हणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे जावंक परब समारंभया. देवाचें उतरें, देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सरस्परा. सगळीं म्हणुया, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सरस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय, नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. अनीत करतल्यांक तूं विटेताय, फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रोगताक तानेल्ल्या आनी लक्तीक मनशाचो सरस्परा कांटालो येता. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपान शेरोना घेता तांकां सगल्यांक संतोश, संतोशाचे उल्लास सदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सवें संतोशान मुरगोडटात. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां ओळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Oh,
Iasu. लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या एका सोनवारा दिसा जेजू देवस्थानांत वचून शिकवण दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीब आपणाक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत काय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिजेव जेजूक तेळून आसले. तांच्यो चिंतना अळखतालो देखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मोदेकांत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून तांकां म्हणलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जीव वाटावं येता वो काडूं येता, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेदना तांचेर सोगल्यांचेर नोदोर भोंवडावून ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजून कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारिये भाशेन आपणाकूच विसरून दुसऱ्यांक पावूंक आमी वावरुया. आमकां दोर एकल्याक आवय आमची काशेली, कित्याक आवय वरवीं ह्या संवसारांत आमी पावल दवरलां. तुमी म्हाका पळयतात आनी हांव तुमकां पळयतां, हें सगलें घडलां आमचे आवय उदेशी. अशीच एक आवयची गजाल तुमच्या कानार हांव सादूंक सोदतां. एका खेड्या गांवांत एक कुटूंब रावतालो आनी त्या गांवांत त्या कुटुंबांत आवय बापूय आनी तांचे दोग भुरगे. कांय कारणाक लागून बापूय पिडेक सांपडटा आनी घरांतूच आतोणार उरता. बापूय एकलो जोडपी, हाकाच लागून तांच्या घरा भायंत हे वादळ येयल्ल्या भाशेन आवय दिसता. बापायच्या ओगतांक पयशे मोडून सगलो दुडू काबार जाता आनी ह्या वेळार आवय घोडटा ते भाशेन घराचो परामूस करूंक वावुरता. कोणागेरूय कामाक वेता, शेतांनी भाटांनी वो फॅक्टरीन काम आसल्यार थंय वेता आनी अशे तरेन दुडू एकठांय करून आपल्या घराचो परामूस करता. भुरगे दोगूय शिकताले, एकलो SSC आनी दुसरो 7वेन. जेन्ना पुताची SSC कोबार जाता तेन्ना पूत मायक सांगता, म्हाका डिप्लोमा शिकूंक जाय, एडमिशनाक वचूंक जाय, फी आसा, थोडी भोवती भरूंक जाय. आवय चिंतनांनी बुडटा तेन्ना बापूय हें सगलें पळयता आनी तिका आपोवन व्हरता आनी सांगता, पळय म्हजें कांय सामान आसा कामाचें तें सगलें वीक आनी आमच्या पुताक बरें शिक्षण दी, ताजी फी भर. जेन्ना हें पुताक गोमता तेन्ना पूत आवय म्हऱ्यान येता आनी म्हणटा, म्हाका आनी शिकोंक नाका, थोडेशें हांव काम कोत्तलों आनी हांवूय ह्या गोऱ्याब्याक कितें तरी दितलों. तेन्ना ताची आवय पुताक आपल्या सोजमायता, पळय म्हज्या पुता, शाळा हांवें केन्नाच पळोवंक ना, चड उमेद म्हाका आसली तुज्या भाशेन बुकाचेर बरोवंक बूक वाचूंक, म्हळ्यार म्हज्या गोऱ्याब्यांत ताकत नासली म्हाका शिकोंक. तर हें तुजें सवें घडचें न्हय, तुवें बरें शिकचें, बरी नोकरी करची आनी जाता तेन्ना तो आदार तुजो आमकां दिवचो. ही आसली ह्या गोऱ्याब्याची काणी. आमी नोदोर मारल्यार
आमच्या घोराब्यांनी नदर मारल्यार जायते आवय भुरग्यांक आपलो वेळ दितात. कांय आवयची परिस्थिती असली तांकां वेळ दिवंक वेळूच तांचे सोवे आसना. घडये ती कामाक वेतात, सर्वीस करतात, टिचरी इस्कॉलांत शिकयतात, दोतोर, पुलीस आनी आदी. असली परिस्थिती कांय वेळार बापायक आपल्या घोराब्या सांगाता वेळ सारूंक वेळ आसना. तशेंच भुरगीं तांकां दिसता आवय बापूय म्हळ्यार एक खजाना, तांचे लागीर कितें मागल्यार तांच्यांनी आमकां दिवपाक जाय. आनी जेन्ना हें सिट्युएशन अशें आमचे फॅमिलींनी चलता तेन्ना एकामेकाक सोजमूंक, एकामेकाक मोग दिवंक कठीण जाता. आमी मारयेचेर नदर मारल्यार मारी आपणाकूच दुसऱ्या सोवें मोडूंक तयार. जेन्ना ती आयकता आपली मावशी भयण एलिझाबेथ गोरबेस आसा म्हूण ती रोखडीच तिका आदार दिवंक धांवता. जेन्ना तिका दिसता खाना गांवांत ती लग्नाच्या वसऱ्यान ती पळयता सोरो काबार जाला, ती आपल्या पुताक येवन सांगता. आनी अशे तरेन ती आपणाकूच्यान चड दुसऱ्या बाबतींत चिंतता. आपलेपणान भरलेलो मनीस दुसऱ्यांचें चिंतिना, ताका फक्त आपणाचेंच पडून गेल्लें आसा. आपलेपणाचो आपलेपणान भरलेल्या मनशाचो स्वभाव कसलो, दोन उतरां हांव उजार करतलो इंग्लिशीन, सेल्फ पिटी आनी सेल्फ ग्लोरिफिकेशन. जेन्ना निराशीपण ताच्या दारार मारता तेन्ना आख्खो संवसार निराशी कसो ताका दिसता, आनी तोच त्या निराशीपणान बुडोनूच आसता. ताका दिसता आनी कोणाक दूख ना, आनी कोणाचेर कश्ट येनात, ताचेरूच कश्ट आसात. आनी हे परमी तो जायते पिरगोता. दुसरे सुवातेर सेल्फ ग्लोरिफिकेशन. जेन्ना तो कितेंय बरें काम करता आनी येस मेळटा, वो कोणी ताका शाबासकी दिता, ताका रोखडेन दिसता हें काम म्हाका लागून जालां, हांव नासलेलो जाल्यार तेंच्यान आनी तें जाता ना, म्हजे विरेन तेंच्यान कितें करूंक जाता. आनी जेन्ना ताका शाबासकी मेळना तेन्ना तो तें आनी काम परतून करूंक उमेद दाखयना. मोगाच्या भावा भयणीनो, मारिये सोवे असलें रूप आमी पळयना. जेन्ना तिका आपली मावशी भयण गोरबेस आसा म्हूण आयकना फुडें ती रोखडीच धांवता. तिणें म्हणूंक जातालें हांवूय गोरबेस आसा, म्हजें कितें, म्हाका कोण सांबाळ करतलो, म्हजो कोण सांबाळ करतलो, पूण ना, ती आदाराक, तिच्या मावशे भयणीच्या आदाराक ती पावता. जेन्ना एलिझाबेथ तिका म्हणटा तिचे शी प्रेजीस आनी ताका वाकांटा, जाल्यार मारिया कितें करता, मारिया देवाक वाकांटा. शी डज नॉट एक्सेप्ट सेल्फ ग्लोरिफिकेशन. अशे तरेन आमकां मारिया शिकयता आपणाचें न्हय पूण दुसऱ्याचें चिंतूंक. आनी मारियान हें कशे तरेन हें तिका सोजमोलें काय दुसऱ्याच्या सदांच आदाराक रावंक खुंयसान तिका बळ येयलें. पयले सुवातेर देवाची कृपा तिणें अणभवली आनी ती देवाचो मोग करताली अशें आमकां खेरीत भाशेन गोमोन येता. जुवांवाच्या पयल्या पत्रान चवथ्या वेसवरान विसवे बळेन आमकां मेळटा, तूं जोरी म्हणत हांव देवाचो मोग कोत्ता आनी तुज्या भावाचो आनी भयणीचो तूं मोग करिना जाल्यार तूं फुटकिरो. कित्याक जी तुका दिसती पडटात ती तुजी भावा भयणांक तूं बरे भाशेन लेखिना जाल्यार दिसनासलेल्या देवाक चो मोग तूं कसो करूंक जाता, तुज्यान कसो करूंक जाता. तर हांव म्हणटलो जेन्ना तूं देवाचो मोग करता म्हणटा तेन्ना देवाचे रचनेचोय तूं मोग करता. जाचो देव मोग करता ताचो मोग तूं करता. आनी हें सोत मारियेन वळखिलें आनी आपल्या जिवितान तें पाळ्ळें. आमी आमच्या जिवितान मारिये भाशेन जातले जाल्यार कितें करूंक फावो. पयली सुवातेर आमी दुसऱ्यांची परिस्थिती ओळखुया. दुसऱ्यांची परिस्थिती म्हळ्यार देवाच्या रचनाची. सैमाचेर आमी नदर मारुया, झाडांक उलयता म्हळ्यार जीब ना.
जनवरांक जीब आसा म्हळ्यार सोजमोडी ना. अशे तरेन देवाची रचना जायती कठिनायो जायते कश्ट तांचेरूय येतात. आमी पळयतात जायते जायते रस्ते रस्त्यांक लागून जंगलां रानां कातरून उडयल्यांत, जायतीं झाडां कातरून उडयल्यांत. पर्यावरणाचेर जे कितें पर्यावरणाचेर जातले फुडाराक ते आमी चिंतूंक जाय, तर सैमाची परिस्थिती आमी ओळखूंक जाय. आनी घडटा ते भाशेन आमी आमचो ताळो तांकां पर्यावरणाक झाडांक जनवरांक आमी तांचो ताळो जावंक जाय. बीइंग गिवींग वॉयस टू द वॉयसलेस. तितलेंच न्हय, आमचे भाशेन जायतीं मनशां आसात तांकां समाजांत सुवात ना, जायती जायत्यांची परिस्थिती बिगडलेली आसा आनी हे काळार उदीक चोडल्या. आमचो सरकार जायत्यो सवलत्यो गरिबां पासत हाडटा, पूण गरिबांक त्यो खऱ्यांनीच पावतात काय? गेल्ल्या आठवड्याक आनी एक स्कीम म्हळ्यार हर घर जल ही आमच्या सरकारान दिल्या. सगळ्या खेड्या गांवांनी नळ आनी उदक दिवची परिस्थिती, पूण आमी बारीकसाणेन पळयल्यार नळ दिला तांकां उदकाची परिस्थिती गोंयांत बरी आसा काय? वास्को 5 वर्सां जालीं आजून पासून उदकाक लागून लोक त्रास काडटात. तर असल्या वेळार जेन्ना सवलत्यो मेळटात त्यो खरेंच गरिबांक पावतात त्यो आमी पळोवया, आनी पावनात जाल्यार गरिबांचो ताळो आमी जावुया आनी सरकाराक सांगुया. दुसरे सुवातेर आमच्या सुसेगाद पणांतली आमी भायर सरुया. लेट अस गो बियॉन्ड आर कम्फर्ट झोन. आमी हें पळयतात जायतीं जाणां सोल्लोलीं आसात, पुलीस, दोतोर, टिचऱ्यो आपणाकूच विसरून दुसऱ्याच्या आदाराक पावतात, भुरग्यांक शिकयतात. दोतोर पिडेवंताचो कुयदाद घेता, पुलीस समाजान बरे भाशेन सगळें चलतात, सगळें आपआपलें जें कितें करचें आसा तें सांबाळटा जाल्यार पळयता. तर असल्या वेळार आमी कितें करुया? घरांत बसलोलीं आसतना जीं कोण पिडेवंतां भावां भयणां आसात, जीं कोण मरून गेल्यात तांचे पासत मागुया. जीं कोण सोंसतात ही पिडा तांकां केन्नाय आमचो फोन करुया, तांकां मॅसेज घालुया. जांकां पयशांची गरज आसा, जेवणा खाणाची गरज आसा, तांच्या आदाराक आमी पावुया. आनी अशें करून आमी आमकांच मोडुया आनी दुसऱ्या पासत आमी दिवुया. थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार जेजू येतलो, आनी जेजू जावन आसा हें उदाहरण. ताणें आमचे पासत आपणाकूच मोडलो. तर हेंच आमी जेजू वरवीं शिकुया. आनी मारिये भाशेन हें जेजूचें उदाहरण आमच्या जिवितांत घेवुया आनी आपणाकूच विसरून आमी दुसऱ्या पासत मोडुया.
तुमच्या बाबडीनो हे मोज्या तुमचे बलिदान सोदपूर्वीदार देव बापाक मानतात असले सामून मागात हे तुमच्या आतांतली बलिदानाक आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या याके पवित्र शुभेच्छा आदवाक सर्वे स्पोर मानून घेऊ. स्वर्गीच्या बापा तुझ्या पुताची आवयक आम्ही खेळीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आम्ही एकठांय जाल्यांव हे पासत हिंदेणी आम्ही तुका भक्तीन समोरपिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी साबिमायचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरोवन म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू आमची काळसा उबारुया देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजाप म्हूण म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंतांक वार मारीचो भक्तीन आमी आयज उगडास कोत्ता आनी तिच्या दिनवासनीचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांचे प्रितुमीचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता सर्व काळी मनशां ताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय तुज्या लांबीक चाकुर्नीचेर काकुदीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूताचो दळबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणणे आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. खरोस्त पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवीत कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन कोस्ट मोरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी यातलें पियात ती म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरराचे हे रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Abarta sono gur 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 gur
जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्या देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तान पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागयून बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबास तरून मेल्यांत ते आमच्या बाबुणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्यांत समेस्तांक तुजे पळसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आंकवार मारे देवाचे माय संगती तिच्या पोती बागयून जुजे बागीवन दवरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं बाबडीनो आंकवार मारिया सदांच आपणाची खुशी फाटी दवरूंक पेल्याचे सेवेक ती धांवली दुसऱ्यांच्या गरजांक ती पावली आम्ही तिची देख घेवन अदीक एकामेकाच्या हुस्क्यान एकामेकाच्या गरजांक पावंक सुम्याचे बळ मागुया त्याच सुम्यान शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान सांगता मागून आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे राज्य आमकां येवंक तुजी खुशी सरकार तशी संसार जाव आमचो पोटो गिरेस्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सुरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आम्ही बरवाशान होत रेखताव तर आमकां तुजी उदार काकुदीन सोर पातकांतली सुटोय आणि सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रास वोटकी पदवी आणि महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुमे जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरमदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां रिता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबाताची दिश्टकाल आनी तुजे कशे पोरमणी तिका शांती दिया तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जेतरास वो चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू क्रिस्ताची शांती एकामेकाक वांटूया देवाची शैली संवसाराची पाप काडटा ती या शैलीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सुबाकी ओत्मीक कुमियांचे मागणे म्हज्या जेजू
भोव पवीत संस्कारांत तूं सोदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुज्या मोग म्हज्या आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रोगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंतांक वारमारीचो उगडास करून सोर्गीचे जिवीत तिथोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेचांक वारमारीच्या आनी सगल्या तुज्या भोक्तांच्या सांगता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालती पोडी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.